पीडब्ल्यूडी खात्याच्या घाळपणाची आनीक एक देख सरवण दिवचले पळोवपाक मेळटा। 1.25 किलोमीटराच्या अंतरार 6 कडेन रमलर्स घातल्यात। ते अपघात आडायनात, अपघात वाडयतात। रातीकडेन 2 टू व्हीलरी मदीं टक्कर जावन दोगूय गंभीर जखमी जाले। विचार केले बगर घातलेले हे रमलर्स अजून अपघाताक निमंत्रण दिवपाचे तयारीत आसात। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। हे जे आमकां रमलर्स दिसता सगळे कडेन आमकां सध्या रमलर्स घातलेले दिश्टी पडटा। आमी सध्या सरवण जंक्शनाचेर आसा। थंयसर 1.5 किलोमिटरा मदीं सादारण 4-5 कडेन 6 कडेन रमलर्स घातलेले आसा। पूण अशें पळोवंक येता की जे रमलर्स घातले ते स्पीड कंट्रोल करपा खातीर घातल्या की स्पिडीन वचपा खातीर हेचें सारकें कळना। कित्याक तर ह्या रमलर्सा वयल्यान स्पीड कंट्रोल जायत ना, पूण उलटे तर लोक सामके स्पिडीन ह्या रमलर्सा वयल्यान वतात। आनी सद्या जंक्शन आसा थंयसर खुबशे एक्सिडेंट जाल्ले आसा ह्या रमलर्सा खातीर। कित्याक हे जंक्शन जे आसा ते सामके सरवणा लोक वतात, तशेंच बिचोले सांखळे हो मेन रोड आसल्या कारणान हांगासर सामकें कन्फ्युजन जाता। आनी ह्या रमलर्सा खातीर लोक थारतात थोडे टू व्हीलर, आनी जे फाटल्यान 4 व्हीलर येतात त्यो सामके स्पिडीन येतात। ताका लागून खुबशे एक्सिडेंट हांगा जाल्ले आसा। काल राती लेट नायट हांगासर एक एक्सिडेंट जालो, तातूंत 2 टू व्हीलर इनवॉल्व आशिल्ले। तातूंत जे 2 तरणाटे आशिल्ले तांकां गंभीर जखमी जाले ते, आनी तांचे सद्या उपचार चालू आसात। अशे बारीक मोठे अपघात जे आसा ते हांगासर घडतूच आसता। आमी पळयता की हे रमलर्स काडपाची मागणी खुबश्या वेळार जाल्लेली आसा, पूण आजून ऑथॉरिटीन कांयच ताचेर विचार करूंक ना। हे जे पीडब्ल्यूडी आसा डिपार्टमेंट तांच्यांनी प्लॅनिंग करून अशे जे रमलर्स आसा ते घालपाक जाय आशिल्ले, पूण तशें आमकां दिसना। कित्याक तर 1.25 किलोमिटरा मदीं 6 कडेन रमलर्स घालप, तातूंत गाडये जे टू व्हीलरवाले चलयतात, मेन रोड आसल्या कारणान खूब येरादारी ह्या वटेन जाता आनी तांकां खुबसो त्रास हांगा जाता। कित्याक टू व्हीलरवाल्यांक सामकोच त्रास जाता, तशेंच 4 व्हीलरांची जर गाडी खंयची जाता अशें लोक म्हणटात। कित्याक खुबश्या जाग्यांचेर बिचोले सांखळे वटेन वता तांकां खुबश्या जाग्यांचेर रमलर्स हांगा दिश्टी पडटात। आमी म्हणटा की हांगासर जे स्पीड कंट्रोल करपा खातीर घातल्या व एक्सिडेंट जावपा खातीर घातल्यात, ताका लागून प्लॅनिंग करून हांगा जे रमलर्स आसा ते घालपाक जाय आशिल्ले। पूण आतां अशी मागणी जाता की ते रमलर्स काडून थंयसर स्पीड ब्रेकर घालचे, कित्याक तर हांगा जे अपघात घडटा ते कमी जातले। जे काल राती एक्सिडेंट तितून जे एकटो दिवचलच्यान सरवणच्या दिशेन येतालो, तसोच दुसरो तो सांखळेच्यान दिवचलच्या वटेन वतालो। ताका लागून जंक्शनाचेर पावून ते कन्फ्यूज जाल्ल्या कारणान हो एक्सिडेंट जाल्लो। आनी अशें कळटा की ह्या रमलर्सा खातीर खुबशे एक्सिडेंट ह्या जंक्शनाचेर जाल्लेले आसा। आनी जे आतां कळटा की गव्हर्मेंटानी तेचे हे घेतला आनी जे रमलर्स काडून ज्या जाग्यांचेर रमलर्स आसा ते काडून थंयसर स्पीड ब्रेकर घालपाचें काम करपाक जाय अशें लोकांची मागणी आसा। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार आनी वैष्णवी साळगांवकर।